पयल्या सुवातेर सगळ्यांक मेरी क्रिसमस नाताळाची हुनुनीत परबी। आयचो व्हिडिओ काडपाचे मेन कारण म्हटल्यार बिचोले गांवांत बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी लाटांबारसे ह्या गांवांत सावरदाट म्हणून एक धाकटोसो वाडो आसा। ह्या वाड्याचेर एक व्हडलें संकट येयल्लें आसा। जेन्ना आमी थंय विजीट केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की त्या गांवांतले जी धनगर कम्युनिटी आसा ती धनगर कम्युनिटीची 40-50 जी घरां थंय कितलीशीं वर्सां आतां थंय आसात आनी जे थंय स्थायीक आसा आयज तेंची घरां ना जावपाचें संकट येयल्लें आसा, टेन्शन येयल्लें आसा। त्या गांवांत एक सर्वे नंबर आसा 663/1 हेची एरिया ऑलमोस्ट 2,27,000 स्क्वेअर मिटर जावन आसा। आनी तेचो जो ओनर आसा प्रताप सिंग राणे म्हणून, आनी त्या ओनरान ती जमीन काडून एका मुंबयच्या पार्टीक विकलेली आसा। ते विकलेले पार्टीचें नांव आसा दिशा होल्डिंग्स प्रायवेट लिमिटेड म्हणून। तेची सेल डीड 2007 ह्या वर्सा जाले, पूण त्या लोकांक आजून पर्यंत हेची कसलीच म्हायती ना। त्या लोकांक काळोखान आनी अंधारान दवरला। ते गरीब बाबडे लोक आमचे गोंयकार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कितलीशीं वर्सां पिढ्यान पिढ्यो गोंयांत रावता, ते गांवांत रावता। आयज तांकां भंय जाला की आपलें घर आसतलें काय ना, आपलो गांव आसतलो काय ना। आयज ते इतले टेन्शनान आसा की तांकां झेम पासून पडना की आमची घरां उरतलीं, आमी खंय रावतले, आमचें कितें जातलें, आमच्या फॅमिलीचें कितें जातलें, भुरग्यांचें कितें जातलें। आनी इतलीं वर्सां थंय तेंचो एक लिडर आसा, सो कॉल्ड लिडर बबन राणे म्हणून, तो तांकां अंधारान आनी काळोखान दवरता, नाका जाल्ली आश्वासनां दिता। आनी इतलीं वर्सां तांकां सांगूंकूच ना की जी प्रॉपर्टी सेल जाला 2,27,000 जी प्रॉपर्टी सेल जाला त्या प्रॉपर्टीन तेंची घरांय आसा, 40-50 त्या वाड्या वयलीं घरांय इन्क्लूड आसा, हेंय तांकां खबर ना। हे जेन्ना अशें जाता तेन्ना लोकांक भंय पडटा की आमचें अस्तित्व आतां कितें जातलें, आमच्या अस्तित्वाचें आतां कितें जातलें। आमी एकूच सांगपाक सोदता ह्या सगळ्या लोकांक की RGPचो आधार तुमकां आसतलो। ज्या लोकांनी तुमकां इतलीं वर्सां गुलामगिरीन दवरले, ज्या लोकांनी तुमकां इतलीं वर्सां फोटोवन दवरले, काळोखान दवरले, आतां तरी तो त्या काळोखांतल्यान तुमी भायर सरपाक जाय। त्या खोटी आश्वासनांच्यान तुमी भायर सरपाक जाय। जितले तुमी तेंची आश्वासनां आयकतले, जितली तुमी तेंच्या फटिंगपणान पिशे जातले, नाजाल्यार तुमी गुंडाळून उरतले, तितले तुमचे लॉस जातले, लुकसाण जातले। 2007 ते आयज पासून जेन्ना तुमकां काळोखान दवरला, तुमची घरां दुसऱ्यान घेतलेल्या प्रॉपर्टीन आसा, सो एक व्हडलें संकट तुमचेर येयल्लें आसा, आमी जाणा। सो आमी RGP आमच्या कडेन जाता तितली मदत तुमकां करतले। गोंयचे जे लोक आसात, गोंयकार जे आमचे आसात, जेंची सहानुभूती तुमच्या वांगडा आसतली ना, जेंचे काळीज तुमच्या वांगडा आसतलें, मन तुमच्या वांगडा आसतलें, आमी तेंच्याय कडेन सपोर्ट मागतले तुमचो गांव राखपाक, तुमचें अस्तित्व राखपाक। आनी हे जे खंय तरी गोंयकारांकूच गोंयांतल्यान भायर मारपाचें जे काम चालू आसा ते खंय तरी बंद जावपाक जाय। आयज जर कागदपत्रां आमी पळयलीं 663/1 ह्या हितून जेन्ना 2,27,000 जी जागो आसा तो जागो दिशा होल्डिंग म्हणून बॉम्बेच्या कंपनीक विकलेलो आसा, हे लोकांक आतां कळपाची गरज आसा। आनी ते लोकां मेरेन ऑलरेडी आतां ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान पावतले अशी आशा आमकां दिसता। आनी पावोन लोक जागृत जातले, लोक जागे जातले आनी युनायट जातले, हे अशें आमकां दिसता। खुबशे प्रयत्न जातले तुमकां स्प्लीट करपाक, तुमकां काळोखान दवरपाक, तुमकां तुमची दिशाभूल करपाक खूब प्रयत्न जातले। पूण जर तुमी युनायट रावना, जर तुमी एकठांय रावना, जर तुमी एकत्र रावना, जाल्यार ही लढाई आसा तुमच्या अस्तित्वाची खंय तरी झगडपाक आमकांय डिफिकल्ट जातले, तुमकांय डिफिकल्ट जातले, तुमकांय त्रास जातले। तर तुमी सगळ्यांनी वांगडा रावचे, एकठांय रावचे, आनी हो जो लढो आसा अस्तित्वाचो तुमच्या, तो सगळे वांगडा मेळोन आमी लढोया। RGPचो साथ तुमकां आसतलो। आनी जे कोण लोकां वांगडा हो खेळ करतात, लोकांक आजून गुलामगिरीन दवरपाक सोदता, लोकांच्या अस्तित्वाचेर प्रश्न निर्माण करता, हे सगळ्यांक एकूच शिटकावणी दिवपाक सोदता की आतां RGP येयल्ली आसा, RGP पावल्ली आसा। सो तुमी सगळ्यांनी सांबाळून रावचें। देव बरें करूं।